तुझे नाव कितें? तुझे नाव कितें? कितें केलें रे तुवें? कितें केलें रे तुवें? कितें करूं शकता हांव? कितें करूं शकता हांव? हांव कितें करूं? हांव कितें करूं? कसले प्रश्न आसा? कसले प्रश्न आसा? कितें बरयलां त्या पत्रांत? कितें बरयलां त्या पत्रांत? कितें सांगलेलें तें तुका? कितें सांगलेलें तें तुका? कितें उत्तर आसतलें? कितें उत्तर आसतलें? कित्याक येयला रे तूं? कित्याक येयला रे तूं? कित्याक न्हिदलो रे तूं? कित्याक न्हिदलो रे तूं? कित्याक सांगलें रे तुवें तिंका वचपाक? कित्याक सांगलें रे तुवें तिंका वचपाक? कित्याक तेणी बॅग हाडललें? कित्याक तेणी बॅग हाडललें? कित्याक तेणीन पैशे दिल्या? कित्याक तेणीन पैशे दिल्या? कित्याक ते थंय बसले? कित्याक ते थंय बसले? कित्याक तूं गाडी चलयता? कित्याक तूं गाडी चलयता? कित्याक ते मिटिंगेक उशिरा येयला? कित्याक ते मिटिंगेक उशिरा येयला? कसो येयलो रे तूं? कसो येयलो रे तूं? कसो न्हिदलो रे तूं? कसो न्हिदलो रे तूं? कशी चलयली रे तुवें गाडी? कशी चलयली रे तुवें गाडी? कशें बरयलें रे तुवें? कशें बरयलें रे तुवें? कितले एप्पल म्हाज्या हातींत आसा? कितले एप्पल म्हाज्या हातींत आसा? कितले घेतले तुवें? कितले घेतले तुवें? कितले दिले रे तुवें? कितले दिले रे तुवें? कितले आनीक वचपाक जाय? कितले आनीक वचपाक जाय? खंयच्या रस्त्यान तूं येयलो? खंयच्या रस्त्यान तूं येयलो? कसलो कलर तुका आवडटा? कसलो कलर तुका आवडटा? खंयचे कुडीन तूं न्हिदलोलो? खंयचे कुडीन तूं न्हिदलोलो? खंयची गजाल तुवें सांगलली? खंयची गजाल तुवें सांगलली? खंयचें फळ सगळ्यांत गोड? खंयचें फळ सगळ्यांत गोड? खंयचो हिंदी वृत्तपत्र सगळ्यांत बरो? खंयचो हिंदी वृत्तपत्र सगळ्यांत बरो? खंयची इंडियन राज्यांत सगळ्यांत चड लोकसंख्या आसा? खंयची इंडियन राज्यांत सगळ्यांत चड लोकसंख्या आसा? खंयच्यान येयलो रे तूं? खंयच्यान येयलो रे तूं? खंय न्हिदलो रे तूं? खंय न्हिदलो रे तूं? खंय आसा मॅनेजराचें कॅबीन? खंय आसा मॅनेजराचें कॅबीन? खंय वचूं हांव? खंय वचूं हांव?
कोणाक मेळपाक जाय म्हाका? कोणाक मेळपाक जाय म्हाका? तुजें नांव कितें? तुजें नांव कितें? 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 तुजें. तुजें. नाव. नाव. हांव. हांव. तो. तो. ती. ती. तूं. तूं. तें. तें. एक. एक. यो. यो. येयलो. येयलो. येतलो. येतलो. उगड. उगड. उगडलें. उगडलें. उगडटलो. उगडटलो. बस. बस. चल. चल. खा. खा. पिया. पिया. जीक. जीक. वच. वच. धाव. धाव. तो सफरचंद खायत आसा. तो सफरचंद खायत आसा. तेणेन सफरचंद खाल्लो. तेणेन सफरचंद खाल्लो. हांवें गेल्या आठवड्याक तो सिनेमा पळयलो. हांवें गेल्या आठवड्याक तो सिनेमा पळयलो. ते काल बसीन येयले. ते काल बसीन येयले. ती सगळीं देवळांत गेली. ती सगळीं देवळांत गेली. तो सबन रात न्हिदलेलो. तो सबन रात न्हिदलेलो. तेणेन परिक्षेंत बरें बरयलां. तेणेन परिक्षेंत बरें बरयलां. तेणी खाल्लें. तेणी खाल्लें. तो खातलो. तो खातलो. तो येतलो. तो येतलो. हें पुस्तक काय कितें? हें पुस्तक काय कितें? तें पुस्तकच. तें पुस्तकच. हें तेचें उत्तर काय कितें? हें तेचें उत्तर काय कितें? तेंच उत्तर. तेंच उत्तर. येता रे तूं म्हाज्या वांगडा? येता रे तूं म्हाज्या वांगडा? हांव येता तुज्या वांगडा. हांव येता तुज्या वांगडा. हय तर. हय तर. तूं म्हाका मोग करता? तूं म्हाका मोग करता? हय, हांव तुका मोग करतां.
हय, हांव तुका मोग करतां. ना, हांव तुका मोग करीना. ना, हांव तुका मोग करीना. तूं म्हाका तुजें पेन दिवूंक शकता? तूं म्हाका तुजें पेन दिवूंक शकता? तूं तें पेटी उखलू शकता? तूं तें पेटी उखलू शकता? तूं परीक्षा दिवूंक शकता? तूं परीक्षा दिवूंक शकता? तुजें जेवण जालें? तुजें जेवण जालें?